Parents of the girl who was stopped, attacked, abused with bad words and caste slurs has not been arrested by Penem police after 3 days. Only Sai has been transferred. Parents of the girl said they fear for safety of their teenage daughter and demand his immediate arrest. नाव म्हाका सांग तुझे. माझे नाव रघुनाथ खासनेकर. सो हांव पेडणे पुलीस स्टेशनार येयलोलो आहा. सो म्हाज्या चेडवाक न्याय मेळपा खातीर. सो आजून मेरेन आमकां न्याय मेळ्ळो ना आसा. डिमांड कितें आसा तुमची? डिमांड ते जो असोल्ट आहा न्हू तेका अरेस्ट करपाचो आनी आमच्या फुड्यान हाडपाचो. सो अजूनय तो पीआय फाटी फुडें तुझ्या चेडवाक त्रास केला म्हणून एफआयआर जाल्या? एफआयआर ऑलरेडी जाल्लेली आसा. सो म्हाका बेगीनातल्या बेगीन तो अरेस्ट जाल्लो तेज्या खातीर आमी सगळे आमचे समाजाचे भाव सगळे हांगा येयले आसा. सो इतके हांव मागता माझ्या चेडवाक न्याय दिवचो. पण ही केस न्ही खरें म्हणजे जाल्यार DYSP कडेन आसा, PI कडेन ना. केन्ना जाती बद्दल जेन्ना उलयता ते DYSP पळयता. म्हणजे तुमकां दिसता की पुलिसांनी हें काम सारकें करूंक ना अशें दिसता. ओपनली दिसता अशें ह्या पेडणेचो PI आहा तो तेका कितें तरी हें करूंक सोदता. कित्याक आमी 7:30 येयलेली एक जायसर केस रजिस्टर जायना. सरान कितें सांगलेलें आमच्या CM सरान पयले येयले का केस रजिस्टर जावंक जाय. ही केस कित्याक रजिस्टर जावंक ना ते बाकीचे कितें ते तुमी मागीर हे करा आसले. पण पयले आमची केस रजिस्टर जाय. म्हाज्या मायनर चेडूं हांव घेवन 7:30 मायनर चेडवाक तेंच्यांनी 2-3 फावटी आपयले. तेका कित्याक अजून एकदांय काडिना? तेका कित्याक तुमी हें करिना? प्रत्येक फावट म्हाजे चेडूं येवन दिवपाचें. आणि वयल्यान ते चेडूं मायनर आसल्या तरी आमी हाडटा हेंका हें करीत फॉलोअप करीत आहा आमचे. सो अजुनूय तेका कितें तुमकां जाय तेका अरेस्ट करपाक जाय. फुडली कारवाई मागीर कारवाई करूंक जायी. तेका अरेस्ट करून तेजो मेन म्हणजे तेजो जॉब काडूंक जाय. तो गव्हर्नमेंट जॉब करता. तो गव्हर्नमेंट जॉब आहा तो कुंडल म्हणजे तो गव्हर्नमेंट जॉब. कित्याक आमकां आतां खूब भंय दिसता की ती माझी भुरगीं आतां कॉलेजीक वयता आनी तो सकाळी तो आनी कोणाक सांगून कितें करूं शकता. आनी आमच्या वाड्यार आनी भुरगीं आमी मेन म्हटल्यार घरान आसना ती भुरगींच आसता. सो ते बेगींतल्या बेगीन तेतून तेंच्यांनी हेंच्यांनी कितें तरी आमकां कितें गॅरंटी आतां भर तेणी काल पयर रस्त्याक तेजो हात धरलो. फाल्यां कितें गॅरंटी आतां तेका घेवन वचोंक शकना आनी कितें करूंक शकना? कोण गॅरंटी दिता? कोण दिता तो सांगा. पळय आमी DYSPक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना DYSPन आमकां सांगलें की तेज्या भावाक आमी हाडला म्हणून तो आमकां मेळना म्हणून. तुमचे हेचेर मत कितें आसा? आमकां भावांचे काय गुन्हो केला कोणी त्याच्या भावान करूंक ना. तेणी केला. सो तो आमकां तुम्ही तेजें नाव सांगूंक शकता कोण? समीर कोरगांवकर तेजें नाव भुरग्याचें. म्हणजे भावाक हाडलो तेजो काय तुमकां इफेक्ट ना? आनी त्या भावाक तुमी तेका आमी कितें पुजा करपाची आमकां अन्याय तेणी केला तेका हाडपाचो तेंच्यांनी पयलीं. बरें तुमकां तुमच्या चेडवाक अशें कितें म्हटलें कितें केलें तेणें आनी कितें म्हटलें अशें दिसता? पयलीं बॅड वर्ड्स यूज केले तेणी. तेच्या उपरांत तूं म्हणालो तुमच्या कडेन कितें जाता तें करा. तुमी म्हारा आपली कितें करूं शकताले आनी कितें जाता तें तुमच्यान करा म्हणूंक लागले. म्हाजें कांयच करूं शकना तुमी. आनी वयल्यान तेचे हात धरून तेका कॉलर तेजी पिनून तेच्यान इतलो हें जावन आजून PI उग्गी आहा वयल्यान तेका प्रोटेक्ट करता. ना तेका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून तुमकां कशें दिसता? आतां तेजी उलोवण्या वयल्यान कळटा न्हू इतले. आतां जेन्ना जाती बद्दल प्रश्न येता तेन्ना PI कडेन केस आसना ती DYSP कडेन आसता. हय बरोबर आहा. पूण तो PI आमकां सांगूंक ना तेचे फुडें बाबा ते अमके भशेन अमके सेक्शन लागतले जावं आनी ती आमच्या फुडल्या ऑथॉरिटी कडेन आसतले हे आमकां कांयच सांगूंक ना. लास्ट मुवमेंटाक सांगले की सगळें जाल्लेलें आसा. तुमी तेजो जो ड्रेस आहा तो घेवन ये. सगळें ते जाल्या उपरांत 2 विटनस हाडा. तो मागीर सगळें तुमच्या हातीन कॉपी मेळटली. 20 मिनटान तुमकां कॉपी दिता म्हणून सांगले. 20 मिनटाची तेंच्यांनी 8 वरां काडली तेणी दिवपाक. हांव तुमकां परत सांगूंक सोदता जेन्ना धर्मा बद्दल कोणाच्या उलयता जाती बद्दल जेन्ना उलयता PI कडेन आसना ती केस
ती DYSP कडे वयता आनी DYSPन ती FIR करची आसता, DYSPन तेजेर इन्क्वायरी करची आसता आनी सोमते ताका अरेस्ट करप. त्या दिसा 7:30 ही गोष्ट घडली न्हू, तेन्ना आमी तांकां सांगलें अशें अशें जालें म्हणून. तेणी DSPक फोन करून कितें करून कळोवंक जाय आसलें काय नाका कळोवंक जाय आसलें. मागीर DSP तो सोमतोच एक्शन घेतलो आसलो न्हू, हेंच्यांनी ताका पळयला काय ना कोण जाणा न्हू, कित्याक इतले दीस जाग लागले. पण जेन्ना हांव आतां DYSPक मेळ्ळा, DYSPन म्हाका सांगला आपल्या फुड्यान फायल येयल्या म्हणून सांगलें. आतां येयल्या आनी पयर 7:30 खबर 3 दीस जाले. तुमचें कितें म्हणपाचें तर पळय आज हांव पेडण्या येयले, काल हांवें तो व्हिडिओ पळयलो. तेज्या आवयची तेज्या बापायचे सगळे व्हिडिओ व्हायरल जाता आनी कितें आसा म्हणून अशें म्हणून पळोवपाक आनी PIक चवकशी करपाक हांव येयलें. आतां परत तेज्या आवय बापाय कडेन आमी विचारलें, तुमकां आमी दाखयला त्या प्रमाणे की तेंचो डिमांड एक आसा की ताका अरेस्ट करपाक. कायदो असो आहा की जेन्ना अशें कोणाच्या जाती बद्दल उलयता जाल्यार ताका ताबडतोब हाडून ताका उडोवंक जाय. आनी ती केस PI कडेन आसना, ती DYSP कडेन आसता आनी DYSPन खरें म्हणजे जाल्यार तेजेर FIR करून बिरून ताका भितूर दवरपाचो. आतां कितें आसा, तेणें सगळें आमी DYSPक जेन्ना उलयलें, DYSP म्हणटा तेजो तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्या कारणान तुमचो की तो खंय तरी लिपला, मोबायल सगळो स्विच ऑफ करता, मोबायल तेजो उणू ना. तेणें तेच्या 2 भावांक हाडून बसयला. भावा बद्दल विचारलें जाल्यार ती सांगता तेज्या भावांनी आमचे कडेन गुन्यांव करूंक ना, जाल्यार त्या दोगूय भावांक बसून फायदो कितें? बरोबर आसा तें. तेज्या भावांक हाडून बसोवप, त्या भावांक त्रास दिवप, तेज्या फॅमिलीक त्रास दिवप, त्या कोरगांवकाराच्या ते करिनासतना खरो म्हणजे जाल्यार मेन एक्यूज कोण आसा तेज्या फाटल्यान लागप चड गरजेचें आसा. आज तेंच्या समाजाचे सगळे लोक येयल्ले आसा आनी एक चेडवाची गजाल आनी चेडवाक तांकां भिरांत आसा, फाल्यां ते कॉलेजीक वयतलो, ताका त्या तिडकीन तो थंयसर कितेंय करतलो, खंयी ओडटलो तोडटलो. ज्या रितीने तेजे कडेन एक्सिडेंट घडयला आनी तो तांकां अपमान तेणें जाती बद्दल केला, हें तांकां खंय तरी खटकला.